High alert was sounded in Satari Taluka on Monday from Keri to Sakli as incessant rains led to overflooding of Valvanthi river. All the 4 gates of Anjanam Dam had to be opened as it crossed the danger mark water, however receded by evening. No major losses have been reported. The incessant rain started since Saturday night increased the water level at Anjuman Dam. The authorities had to open all 4 gates to release the water. 55 millimeters of rain was reported in 2 days around Anjuman Dam. As a result, the water level of Valvanthi river crossed the danger mark and reached 5.8 meters of height. Water started flowing over the bridges, including the bridge of Koteli. Officials of Anjuman Dam, however, said that the excess water would not affect the local areas. अचानक पाऊस मोठे सुरू झाल्याने आमका थोडे हळूहळू पाणी वाढूचे पडले आणि सकाळी 6:45 दरम्यान आम्ही थोडे जास्त पाणी सोडले अराउंड 60 क्युबिक मीटर आणि आमच्या डॅमाच्या पाणी लागून सकल काही जास्त इफेक्ट जायना आणि दुसरीकडे गोटेली नाला आणि केरीचे आणि दुसरे नाला ते पाणी भरून व्हायलापर्यंत साखळीमध्ये फ्लडिंग बी जाऊ शकता आणि आमचं आता आम्ही सध्या आम्ही सकाळी सोडलेले त्यापेक्षा आता अर्धे पाणी सोडता आम्ही डॅमासून आता खूपच कमी केले आम्ही मॉनिटर करता आणि जास्त पाऊस पडल्यावरच आमका सोडचं पडटा ना जाल्यार आम्ही जास्त पाणी सोडीन टोटल पाऊस आता मेरेन पडलेले असा 150 इंचेस आणि असं आता वातावरण पळयल्यार आजही पाऊस पडूंक शकता मागीर गरज पडत जाल्यार आम्ही सोडटले डॅमाचं म्हाका तरी दिसना आमचं इतले पाणी सोडले म्हणून व्हडले इफेक्ट जायना. Locals from Keri, Pariye and Sakli, however, got scared when the water started flowing on the road and even in front of their houses. They recalled a similar kind of situation in 2008 when floods had damaged the whole area. People are now demanding that retaining walls be built to control the overflowing dam water. आणि तुम्ही पळयता फाटल्यान सगळ्या लोकांच्या कुळाघरांनी आणि हे ब्रिजाच्या वयरसून उदीक गेलां. ब्रिज 2008 असोच बुडलेलो आणि आता परत अशें जालां आणि सायडीक हे लोकांच्या घरां खातीर प्रोटेक्शना खातीर रिटेनिंग वॉल ना हांगा आणि हे लोकांचे घरांक उदीक पावल्लें आसा रातोरात उदीक येयलां हें सो इट वॉज डेंजर फॉर द पीपल आणि रिटेनिंग वॉल ना ते मातशें पळोवन घेवचें अशें हांव सांगूंक सोदतां. आनी हो पूल जो आसा हो एक्चुली वयपाची वाट ती आयज ब्लॉक जाल्या आणि उदीक खूब येता इज अनमॅनेज्ड आणि विड्डेच्यानूय उदीक येयलां हें आणि केरी डॅमाचें उदीक जर सोडलें आनी तो डॅमाचे लोक येवन रावल्यात हांगा केन्ना लेवल कमी जाता काय म्हणून आनी डॅमाचें उदीक सोडटा म्हणून सो मातशें लोकांचे हांगा रिटेनिंग वॉल ना आसल्या कारणान लोकांचे सकयली घरां लो लायींग तांकां मातशें थ्रेट आसा. ही तुमी फाटल्यान जी घरां पळयता ती तुळशीमातली घरां आनी फाटल्या 2008 सुमार हांगासर उदक जे येयल्लें तेन्ना पावसाचें उदक आनी प्लस डॅमाचें उदक सोडलेलें तेन्ना हें सगळें फूल भरलेलें वयर पर्यंत आनी आतां जें उदक येयलां तें फक्त पावस पडल्या कारणान उदक येयलां पूण डॅमाच्यान उदक सोडूंक ना म्हणटकच आमकां न्हू सगळो हो प्रॉब्लम फुडें जावंक शकता की डॅमाचें उदक सोडलें जालें म्हणटकूच हांव गोवोरमेंटा कडेन मागता की तेणी जे हे पळोवपाचें आनी आमकां प्रोटेक्शन वॉल बांदून दिवपाची इतलें गोवोरमेंटा कडेन मागता. सांखळे फ्लड पंपींग स्टेशनाचेर 4 पंप आसा आमचे आनी त्या 4 पंपाची कॅपॅसिटी जवळ जवळ 8000 मीटर क्युबिक मीटर पर आवर इतलें उदक आमी ओडटा उदक सारकें म्हणजे 8000 जवळ जवळ म्हणजे ते 2 क्युमॅक्स जालें एका सेकंडाक 2.2 म्हणजे 2000 लिटर आमी एका सेकंडाक उदक ओडटा इतली क्षमता आसा आमची सांखळे पंपींग स्टेशनाचेर. लेवल ह्या रिवरचो लेवल आसलो 1.25 मीटर आशिल्लो लेवल 1 ते 1.25 मीटर लेवल आसलो आमचे म्हणजे सगळे आशिल्ले रातचे फूल नायट 24 आवर्स काम करता मनीस आमचे ऑपरेटर आमचे तांकां तुरंत फोन केला हांवें तांकां सकाळ फुडें लेवल कितलो आसा 1.25 मीटर लेवल आसा म्हणलें ओके सज्ज रावा उदक सोडलां म्हणलें थंय वयर उदक सोडल्या उपरांत थंय इतलो पावस वयलें घाटा वयलें उदक इतलें वाडलें की सकाळी 9 जाता म्हणून हांगासर लेवल हांगासर 5 जालो 3चेर 3 जालो मागीर 3चेर 5 जालो आनी मागीर 6चेर तेंकलो लेवल सारको 84 लेवल जाला सध्या म्हणजे आमचो डेंजर पॉयंट आमचो सध्या आतां कमी जाल्लो आसा सध्या आनी ह्या कारणान आमचो सध्या आतां सध्या बची सुकती सुरू जाल्ली आसा उदक सध्या फ्लो जाता मेन रिवरचें उदक फ्लो जाता पूण तरी पूण आमचे वयले देसाई नगरचे नाल्याचें उदक आसा न्ही तें लेवल आमकां सध्या काडपाक जाय उदक भायर काडपाक जाय
जशें तें उदक सोंपलें वयलें उदक सोंपलें काय ना मागीर आमचो लेवल मेंटेन जालो काय आमी मागीर बंद करतले सद्या आमी आनी तें बंद सुद्दां आमी एकदम बंद करचे ना स्लो एक पंप बंद करतले कित्याक डिपेंड्स अपॉन लेवल जे सकयलो लेवल आमचो हांगा वयलो लेवल सद्या आतां 280 आसा सद्या आतां तो मातसो कंट्रोल आयलो म्हणटूच आमी मागीर इल्लें स्लोली स्टेडीली आमी पंप बंद करतले आतां डेंजर ना सद्या हय आतां डेंजर ना हांव सांगूंक शकना सांजे समजा 3 नंतर परत पावस सुरू जालो न्ही जाल्यार आमकां 24 आवर्स सांजे सज्ज रावचे पडटलें हांगासर आतां हाय टायड 2 सुरू जातलो सद्या हाय टायड 6 मीटर जाले तेन्ना हाय टायड ना तेन्ना लो टायडाक जातलें हय लो टायड हय आतां 2 हाय टायड जावपाचो सुरू आतां 2 o'clock हाय टायड सुरू जावपाचो आसा परत वयर पावस हांगा पावस पडून कांय फायदो ना वयर पावस पडलो जाल्यार मागीर आमकां हें त्रास जातलें परत पंप मारपाक स्टार्ट करचें पडटलें आमकां आनी आमची सगळी यंत्रणा सज्ज केल्ली आसा सारकी आमच्या डिजल एवेलेबल डिजल सारकें आसा सद्या जवळ आमच्या 6 बॅरलां डिजल स्टॉक आमच्या सद्या दवरलेलो आसा सारको कित्याक ही सारकी इव्हेंच्युअलिटी सारकी ही सद्या गरजेची वस्त सारकी म्हणजे कितें आसा केन्नाय पावस पडूंक शकता आनी केन्ना लेवल वाडूंक शकता आमचो आनी लेवल वाडलो काय ना हें सगळें लेवल भरता आमी आनी सगळें साखळे मागीर साखळे म्हणजे आमची हें कशी बसशी कशी ही सारकी कप एंड सॉसर आसता न्ही ही हो साखळेचो इतलो पोर्शन आहा न्ही आतां हो बाजारपेठ सगळी आसा न्ही बसशेन जें उदक गेलें च्या जशी वतली म्हणजे ती बसशेन वता तशें हें साखळेचो हें आसा Our reporter from Keri, Mahesh Kovekar.